पळोवपाक. फाटल्या सेगीत 8 वर्सां सावन पर्रा इको फ्रेंडली आकाश कंदील करपाच्या सर्तीचें आयोजन जाता. अंदू ह्या सर्तीचें णववें वर्स. 10 नोव्हेंबराक ह्या सर्तीचें पर्रा आयोजन केलां. सकाळी 10 ते सांजेचे 5 वरां मेरेन इत्सूक सर्तकांनी ह्या सर्तीत वांटो घेवचो, अशी म्हायती थळावो आमदार मायकल लोबोन दिल्या. आकाश कंदील करपाची परंपरा तिगून उरची म्हणून ह्या सर्तीचें आयोजन जाता, अशी म्हायती मायकल लोबोन दिली. फेस्टिवल ऑफ लायट्स आमच्या पोर्रीच्या गांवान नायन्थ इयर, म्हणजे हे फावटी नायन्थ 9 वर्सां स्टार्ट जाता, म्हणजे 8 इयर्स कंप्लीट जावन this is the ninth year Parra is celebrating Festival of Lights. दिवाळीच्या निमित्तान जी 12 तारीख आहा दिवाळी, 2 दीस पयलीं. आमी 2 दीस पयलीं कित्याक करता की लोकांनी आकाश कंदील आपल्या घरांनी करप, eco friendly, thermocol, plastic use करपाचें न्हू. हो करून सगल्या गोंयकारांक दाखोवपाक मेन रोडार पोर्राचे हाडून डिस्प्ले करप, प्रेजेंटेशन करप आनी रातचो कॉम्पिटिशन सोंपल्या उपरांत तो परत आपल्या घरा व्हरप आनी दिवाळीच्या दिसा तो आपल्या घरान लावप आनी उजवाड हाडप आपल्या घरान, आपल्या शेजाऱ्याक, आपल्या विलेजीन. आनी म्हाका दिसता जो उजवाड पोर्रासून येता एवरी इयर ह्या आकाश कंडिलांचो, हो गोंयभर, आख्खे इंडियेक आनी संवसाराक गाजता. आनी त्या खातीर आमी लोकल टॅलंट जो आमचो सगळे यूथ सदांच म्हणटा की आमी नारकासूर करुया, आमी तांकां सांगतात, तुमी आकाश कंदील करा. आमी नारकासुराचेर विरुद्ध उलोवपाक वचोंक ना हिंगा, पूण एट the same time जी उर्बा तांकां दिसता की आमी नारकासूर करून बरो डान्स करुया त्या one day before the Diwali, आमी म्हणटा, तुमी आकाश कंदीलूय घरा लागीं करा, बरो आकाश कंदील करा. जितको टायम तुमी नारकासूर करपाक जो घेता, तितलो टायम तुमी थोडो टायम तितूंतलो आकाश कंदील घरा लागीं करा आनी आकाश कंदील आमच्या फेस्टिवल ऑफ लायट्साक हाडा आनी तुमच्या घरा लागीं तो वयर, घराच्या वयर वा घरा फुडल्यान तो तुमी उजवाडाक पेटोवया. हे आमचे सगळे युथा कडेन, चेडे तरी तशी चेडवां जी यंग आहा, 10 above, 8 and above, 5 and above, आकाश कंदील म्हाका दिसता खुबशे धाकटुले भुरगे पासून, 4 वर्साचे पासून आपल्या पेरंट्सांक सांगता की आमकां तो करपाक जावो, we want to do आकाश कंदील, we want to do a star. जेन्ना क्रिसमस येता तेन्ना स्टार करपाक धाकटी भुरगीं आपल्या पेरंट्सांक सांगता. पूण म्हाका दिसता we need to cultivate it in their minds. आमी तांकां सांगपाची गरज आहा की ही आमची परंपरा. आमी आदी आकाश कंदील घरांत लागीं करताले, भायलो हाडिनासले. हे आमी स्टार्ट केले करपाक कित्याक खुबशे भुरगे आकाश कंदील करपाक विसरले आनी कित्याक तेंचे पेरंट्सांनी तांकां सांगूंक ना, ते बाजारांतसून हाडपाक लागले. हे बंद जावन आपल्या घरान करप आनी घरांतलो आकाश कंदील आपल्या घराक लावप, भितर दिवो पेटोवप हे इम्पॉर्टंट आसा to bring light in your house. And we request all the youth of Goa to make Akash Kandils and bring it on 10th of November at 10 a.m. onwards up to 5:30 and display it on the streets of Parra. Let us bring light from Parra. Let us take the light to all over Goa and all over India.